like, subscribe, and get notified. At the Gram Sabha, concerned residents brought several pressing issues to the forefront. A significant issue discussed involved the Comunidad Land Authority, an illegal scrapyard on Comunidad land, with community members expressing worries about its legality and environmental impact. The Sarpanch acknowledged these concerns and committed to addressing the issue in accordance with legal procedures. आज असोडा पंचायतीची ग्रामसभा जी आसा ही पार पडली आनी वेगवेगळे इश्यूचेर डिस्कशन जालें. मुख्य इश्यू आसले म्हणजे ते गार्बेज कलेक्शन जावं या कम्युनिदादाचें इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावं या बाकीचे जे इलिगल स्क्रॅप यार्ड हेजेर मुख्य मुद्दो आसलेलो तो म्हणल्यार जे कम्युनिदादाचे लोक हांगा येयल्ले ते आपलो मुद्दो जो हेराल्डान पब्लीश केल्लो की एक खंय तरी इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसलेलें आनी ते इलिगल कन्स्ट्रक्शनाची वचपाची जी एक्सेस आसली वाट आसलेली ती खंय तरी कम्युनिदादांतल्यान वयताली म्हणून तेणी खंय तरी ट्रेंच मारला मागीर ती पब्लीश जाल्ली आनी आयज तोच मुद्दो खंय तरी हे कम्युनिदादाचे लोक आसा तेणी येवन हांगा मांडलो आनी सरपंचाचे दबाव घातलो की जातीतले कितें जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा तें डेमोलिशन करचें. तशेंच आपली जी एक्सेस वाट आसा ती खंय तरी आमी दिवपाना तेंचे त्या खातीर आमी फोणकुलो मारलेले आमी ट्रेंच मारलेलो अशें तेंचें म्हणलें आनी सरपंचान खंय तरी तांकां एश्योरन्स दिला की 15 दीस भितर जें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा तें कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे खंय तरी डेमोलिश करतले. तशेंच बाकीचे इलिगल स्क्रॅप यार्ड आसात तेय बी खंय तरी तेंचेर एक्शन घेतले अशें तेणी सांगलेलें आसा. ते इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा न्ही ते आमच्या कमुंददीच्या जागेच्या म्हणजे शिमेर पडटा. आमचो नंबर जे काबार जाता थंय तांचो नंबर चालू जाता जे कोणी घेतला आनी आतले ती जमनीक इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे पळय चालू आसा जे केलां ताका डेप्टी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या डेमोलिश कर म्हणून आनी आमगेले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट मारगांव डिस्ट्रिक्ट कोर्ट टू मारगांव हांणी तांकां दिल्या की ऑर्डर केल्या की ते डेमोलिश करचे म्हणून. पूण आज पर्यंत जवळ जवळ वर्सभर जालें पंचायत डेमोलिशच करना. तर म्हणून आमी आज क्वेश्चन रेज केलो बाबरे आमी गांवची लोक हांगा तो थंय इलिगल स्क्रॅप कडेता जस्ट लायक कितें म्हणटा थर्माकोल वगैरे कडेता हें हांव पर्सनल वचून पळयलां. जाल्यार हे आमच्या थंय आमची सकल शेतां आसात हे आमची गांवकऱ्या माल आनी ते गांवां भितर पडटा तेन्ना तूं डेमोलिश कर म्हणून तूं ते डेमोलिश कर म्हणून कितें ही आतां ऑर्डर आयल्या ताका जवळ जवळ वर्सभर जालें. तर तांची रिक्वेस्टी लागून सरपंच डेमोलिश करनासतना दवरता. आज आमी कितें सांगलें की तूं विदीन 15 days ती दोनी स्ट्रक्चरां डेमोलिश कर एज पर कोर्ट ऑर्डर. ताणें आमकां हें दिलां एश्युरन्स दिला विदीन 15 days आपूण डेमोलिश करता म्हणून. शालवण 6 शालवण पंचायतीन ग्रामसभा आशिल्ली आनी ग्रामसभे इश्यू आसलो की कुमदाद जमीन आनी एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन केल्लें कोणी आनी ताका रोड नाशिल्लो. ते इलिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार तो अब्दुल केदर लिंगप्पा म्हणून हेजी केस चलताली कुमदादांनी तो एप्लिकंट ताका आमी पंचायतीन डेमोलिश ऑर्डर काडली तेन्ना तो स्टे म्हणून एप्लाय करूंक गेलो. हायकोर्टान रिट पेटिशन घातलें पूण तें स्टे हाडूना. आज 6 म्हयने जाले आमी फक्त रावताले आनी आज स्थानकांनी ते आमगे कंपोनंट ऑफ देवस्थान ते पंचायती ग्रामसभेक येयले आनी थोरली तेणें क्वेश्चन मांडलो बाबा वॉट इज द स्टेटस ऑफ ते इलिगल स्ट्रक्चराचो हो तांकां आमी सांगलो आनी आमी इमिजिएट ताका आतां एक डेमोलिशन हें काडटले कित्याक तरी स्टे बी कांय हाडूना. डेमोलिशन केन्ना जातलें डेमोलिश म्हळ्यार आमी आतां काडटा ताका आमचे हाल हें घेवन 15 दिसां म्हळ्यार आमी म्हजो मातशें हाय आमचे एडवोकेटां हें करून काडटा कित्याक आमी काडूंक पडटा कित्याक ऑलरेडी पयलीं काडलोलें ताका आमी. आनी ते इलिगल शेड बांदल्या इलिगल शेड बांदल्या तेणें ताका आतां ताका 2 मुद्दे आहा तितून तो लुगार घेवन शेड इलिगल बांदले आमी ताका कांयच परमिशन दिवना. पूण आमी पळोवपाक गेले तेन्ना ताणें स्क्रॅप यार्डस केला सगळें बुरशी करून दवरल्या आनी ताका एक्सेस रोड म्हणटा ना मेन रोड टू एक्सेस इज अ प्रॉपर्टी ऑफ कमुंदाद. आतां त्या कमुंदादीन कितें केलां तेंचे एक्सेस आहा तो फोडला आनी ब्लॉक केला आनी ते उपरांत तेंचेर म्हाका दिसता ते म्हणटा प्लॉट केला तेणें ह्या कंपोनंटाचेर केस करून तांकां कोर्टान हेतून व्हरले कंप्लेन केला. ताका लागून ते चाळोवन येवन आमचे ग्रामसभे आयज मुद्दम म्हण येयल्ले बाबा तुमी कितें दिला हे ग्रामसभे ताका परमिशन आमी सांगलें आमी कांयच प्रॉब्लेम परमिशन दिवना म्हणून. इलिगल शेडा नंबर बी दिला तुमी कांय दिवना कोणा हेचें जावं कसलोच नंबर दिवना ताका. आतां ते आमी ताका इमिजिएट आतां नोटीस काडटा आनी आमी हें करता. आतां ते वाटेक लागून जे ट्रेंच मारून दवरला तेंचे हे जे देवस्थानाचे लोक आसात
या कॉम्युनिदादाचे लोक आसात तेंचे म्हणणें आहा की तुमी तांकां लायट दिल्ली आहा म्हणून. ना ती लायट पळय म्हणटा ती जेन्ना हेल्थांतल्यान एक लॉ हें काडलो गव्हर्मेंटान एक कायदो काडलो तेन्ना म्हाका खबर ना एक्झॅक्ट पूण ते हेल्थांतल्यान तेमी लायट आनी उदक घेतलं इतलेंच आमी कांय दिवंकच ना बील आहा तेजें. गार्बेज कलेक्शनाचो इश्यू जालो तेजे कितें मत? गार्बेज आमी स्वता आमी आनी सेक्रेटरी पळयले आहा ते इलिगल जी शेड बांदले पळय ते सरावंडींग सगळे एंटायर गार्बेज आहा. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सत्तरकर. Watch on Herald TV.